हाय फ्रेंड्स, वेलकम बॅक टू माय यूट्यूब चॅनल. कशें आहाय तुमी सगळीं? आसोच मतां तुम सगळीं बरीं आहाय म्हूण आनी आमी बी बरे आहाय. आयज न्हू हांव तुमकां एक सिंपल न्हू स्नॅक्स करपा दाखयता. आनी न्हू स्नॅक्स म्हळ्यार हेल्दी बी ते स्नॅक्स आनी भुरग्यांगे न्हू फेवरेट. मुगे भुरगीं जाल्यार खाताय बरे भाशेन. आनी भुरग्यांगे चड प्रॉब्लम किट आसताय. आतां तेंकां सकाळ फुडें एक बॉयल करून दिलें जाल्यार ती कितें कोताय, वायट आहा तेच खाताय, भितर आहा तो येलो आहा तो बोर्ड भायर उडयताय. मुगल्या घरान न्हू हे सगळ्याक भुरग्यांगे घरान प्रॉब्लम आसोता. भुरगीं खावपा सोदनाय आपणान वेजिटेबल पासून तेशें कोताय, ओदर वेजिटेबल सोडटाय. आयज न्हू हांव तुमकां एक डीश करून दाखयतां, स्नॅक्स करून दाखयतां. ते न्हू ती भुरगीं न्हू तुम तेश कोन्न तेंकां करून दियाय आनी टिफिनाकूय बी घालें आनी ते न्हू खावपा न्हू एकदम बरो जाता. आनी तुमचो हे हांव कितें करून करता ती सँडवीच करपा दाखयता तुमकां. हांव सिंपल रेसिपी मुगेली आनी तुमी भुरग्यांक करून दियाय, चायेको करून दियाय आनी तुमी बी हाय आनी टिफिनाकूय बी दियाय. ओके, चलया कुजना या हेंचो न्हू हांवें ब्रेड सँडवीच करपाक गेले. हेंचो हांवें गेला लसूण गेल्या आनी पेपर घेला. पेपर कितें केलो तो हांव मोटे आहलो न्हू, सो हांवें तें मातशें धाडायलें आनी बारीक मातशें पीठ केलां. आतां हांवें न्हू मिक्सरान घातलें आनी हांवें न्हू मिक्सरान घालपा न्हू हेचो हांवें तांतीं बॉयल केलीं 3. ही हांव तुमकां पयलीं साफ करून दाखयतां आनी मागीर हांव तुमकां दाखयतां कितें करपा तें. हेचो हांवें तांतीं साफ केलीं. आतां हांव हितून मिक्सर घेतलें आनी हांव ती मिक्सरान न्हू अशें करून कट करतलें आनी ती हांव मिक्सरान घातलें अशें करून आनी घातलें लसूण साफ केलो आहा ती लसूण घातलें आनी हो पेपर घातलें. आख्खो पेपर न्हू आख्खो तुमच्यान घालपा जाता म्हळ्यार कितें जाता, एक पाट न्हू मिक्सरान न्हू वांट ना तसो, तेका लागून हांवें मातशें हातरीचें धाडायलां आनी मातशें पावडर केलां आनी हांव हितून घालता. नाजाल्यार तुमी पावडरूय एड करपा जाता. हो घालपाचो आनी आतां बारीक हेजो पेस्ट कोता दाखयता. आनी हांवें न्हू येदेशें न्हू तितून तेल घातां. मिक्सरान येदेशें तेल घालपाचें, कित्याक न्हू तो पेस्ट मातसो बरो स्मूथ जावपा जाय. मातशें घालता थोडेंशें आनी बंद कोता आनी परतून मारता. ड्राय जालें जाल्यार घालपा तुमी तेल. ओके, हेचें मुगेलें जालें चोय अशें करून करपाचो. आनी आतां हांव न्हू एक न्हू बावलां काडटा सगळें आख्खें केलें तें. आतां हांवें न्हू तितून न्हू थोडी वेजिटेबल घालपा. हांवें कॅरेट घेला, मागीर एक टोमाट घेला, एक कॅप्सिकम घेलें आनी हे पियाव घेलें. आतां हांवें न्हू हे कट करून हांव मागीर तुमकां दाखयतां. हेचो हांवें वेजिटेबल सगळे रेडी केले. हांवें घायल्या कॅप्सिकम बारीक कट केल्या आनी हेचो कॅरेट आनी पियाव आनी टोमाट तुमकां जाय जाल्यार घालें, नाजाल्यार स्कीप करें. आनी हांवें हेंचो मोकोडे थोडेशें चिकन आहलोलें. केन्ना न्हू मुगे भुरगीं न्हू अशें करून सँडवीच कर म्हणटात आनी हांव थोडेशें न्हू चिकन काडटां. सो आनी हेंचो हांवें चिकन तें बॉयल केलां, मीठ लायन बेश्टें बॉयल केलां ड्राय अशें. आनी हेंचो अशें करून हांवें अशें करून हातीन तें पिसोडलां. आतां हांव कितें करता जाणा, आतां हांव ब्रेड घेतां आनी ब्रेड न्हू कातता तें दाखयता तुमकां हांव. असो ब्रेड घेवपाचो. ब्रेडा न्हू हे सायडी आहा तें न्हू कट करपाचें सारकें अशें करून सारकें कट करपाचें. सारकें कट करें आनी मागीर अशें करून 2 ब्रेडा कुडीक करें. अशें करून जाल्यार 2 इश लावपाचें आनी मागीर हिंगा पॅक करपाचें. हांव दाखयतां सगळें हें केलें म्हणटगीर हांव दाखयता तुमकां. हांवें तें बॉयल एक केलो तेजें हांवें हें घेयलां पेस्ट. हय, आतां हांव कितें करतां, तितूंत चिकन घातां थोडेशें. चिकन तुमी सुबेज घाताय सुबेज घालें, तशें करून कांय ना. मिक्स करपाचें. मागीर थोडीशी टोमाट घालें, थोडेशें कॅरेट घालें आनी कॅप्सिकम आनी पियाव घालें आनी घरा करून ट्राय करें. हें बरें लागता सँडवीच खावपाक आनी भुरग्यांक टिफिना बी दिवपाक बरें आहा. आनी हें न्हू सगळें न्हू मिक्स करपाचें. सगळें मिक्स कर
बरे भाशेन मिक्स करपाचें. मागीर हांव तुमकां मिक्स मगे जालें मिक्स. आतां तुमकां न्हू मीठ जाय जाल्यार तुमकां घालें आं. तुमगे टेस्ट फिरमानचो हें मीठ जाय जाल्यार कित्याक कांदो आहा न्हू तितूंक. जाय जाल्यार घालें ना जाल्यार घायना कांय तशें कांय ना. आतां न्हू हें मगे मिक्स जालें. आतां हांव कितें करतलें गोश घेतलें आनी ब्रेड दवरता अशें करून आनी हें काडटा आनी साय न्हू अशें करून ब्रेडा लावपाचो. सँडवीच कितें करून लायताय ती अशें करून सारकें सँडविचा भाशेन लावपाचें सगळें. सँडवीच कितें करून अशें करून कोताय ते भाशेन लायताय ते भाशेन म्हणटा. चटणी ब्रेड बी लायताय न्ही अशें करून लावपाचें आनी दुसरो आहा तो तेजेर अशें करून बंद करपाचो अशें करून सारकें. ओके मागीर तुमकां हें करून सगळें दाखयता. अशें करून घालपाचें आनी हेजें थोडेंशें अशें करून चिकन ना पिसीस घालता भितर अशें करून. बंद करून दवरपाचो. हेचे फ्रेंड म्हगेले जाले सँडविचीस रेडी. भुरग्यां टिफिना बी घालपा तुमकां टायम ना जाता फास्ट अशें करून दवरपा जाता. रातीको बॉयल पासून तुमकां तांतीं करून दवरपा जाता आनी मागीर सकाळ फुडें अशें करून मिक्स करून दिवपा जाता भुरग्यांक आनी खावपा बी बरें लागता चोय. आनी समज मुगे चॅनल समज तुमकां लायक जाता जाल्यार लायक करें शेअर करें आनी सबस्क्रायब करें.